कालोर बरोच वाडला, तापमान 35 तेकले, उबाळान जो तो उदकान बुजकळपाक सोदता, दिवचले साळातलो बंदारो फामाद आता सुद्धा भरून व्हावता, टुरिस्टांची थंय यो वच प्रचंड, माथ्या वाठाराची सध्या वाट लागल्या, कोयर ओढंक व्यवस्था ना, उदकान देवतल्यांचेर नजर दवरूंक लायफ गार्ड ना, बायल मनशेक सुरक्षेची व्यवस्था ना, पुलीस ना, चेंजिंग रूम ना, वता थंय सोराच्यो बाटल्यो, बरे सुवातेची तवनासांनी वाट लावून उडयल्या. पळयात रिपोर्ट. हो पळयात दिवचल तालुक्यातल्या साळ गांवांतलो बंधारो. दर दिसा शेंकड्यांनी लोक हांगा येवन थंड उदकांत न्हातात. सध्या गोंयांत कालोर सामकोच वाडिल्ल्यान शापोरा न्हंयेंत न्हांवपाक येवपी लोकांची संख्या वाडत चल्ल्या. फकत गोंयकारूच न्हय जाल्यार पर्यटकूय व्हडा प्रमाणांत हांगा येवपाक लागल्यात. फाटल्या 3-1 वर्सांनी हें एक मुखेल पर्यटन केंद्र जावन पडलां. दादले, बायलां आनी भुरगीं सगळेच जाण शाळांत येवन पिकनीक मनयतात. बंधाऱ्याक लागूनच न्हंयेचेर पूल आसा. हो पूल पेडणे आनी दिवचल तालुक्याक जोडटा. ताका लागून पेडण्या तालुक्यांतले लोकूय हांगा येतात. साळांत थंड उदकांत न्हांवपाक येवपी लोकांची संख्या दिसान दीस वाडत चल्ल्या. मात थंय कसल्योच सुविधा नाशिल्ल्यान लोकांक त्रास जावंक लागल्यात. बियर आनी सोऱ्याच्या बाटल्याच्यो सगळ्याक राशी पडल्यात. सगळ्याक कोयर भरला. पंचायतीन थोड्यो तरी सुविधा दिवच्यो अशी लोकांची आनी चड करून पर्यटकांची मागणी आसा. Coming here has been quite a setback. We had heard so much about it. It's such a lovely place, family spot and everything. We came with a family, there is no changing room, nothing. Okay, you come here, there's so much of dirt accumulated, there is beer bottles, everything. So can I suggest the government have a changing room, have a lifeguard and please ensure that no booze bottles are allowed inside. हांगा येवपी लोकां मदीं बायलां आनी चलयो व्हडा प्रमाणांत आसतात. त्या खातीर पुलीस दवरचे अशी लोकांची मागणी आसा. गव्हर्नमेंटांनी कितें तरी करपाचें, म्हणजे पुलीस बीन अशें दवरपाचें आनी कसले चेंजींग रूम बीन आमकां अशें चेडवांक बायलांक अशें करपाचें. कांय लोक उदकांत बाटल्यो उडयतात. ताका लागून उदकांत देंवतना बरीच जतनाय घेवची पडटा. आतां हांगा कोणाक भितर देंवतलो जाल्यार भंय बीन जावन मरे कोवची बी लागले पांयांक, अशें इन्सिडंट जातात रे डे टू डे, म्हणून मातशें देखरेख घेवंक जाय. फाटल्या कांय दिसांनी गोंयांत गरमी बरीच वाडल्या. हवामान 35 डिग्री सेल्सियसाचेर पावलां. फुडल्या सप्तकभर वातावरण अशेंच रावतलें असो अदमास आसा. कालोर वाडत आशिल्ल्यान शाळांत येवपी लोकांचो आंकडो वाडत वतलो अशें दिसता. ह्या वाठारांत कांय सुविधा दिवपाची सामकी गरज आसा. प्रुडंटा खातीर श्याम सुंदर फट्टे. फोंड्या पालिकेच्या आदल्या मंडळान केल्ल्या बेकायदेशीर नोकर भरतीची चौकशी करून FIR घालपाचे पालिकेचे नवे मंडळान थारायला. DMA निर्देशाप्रमाण फोंड्या पालिकेन 12 मेक सोपोकराचे कॉन्त्रादाची पावणी करपाचे थारायला. सोप्या खातीर 49 लाख रुपयांची मर्यादा थारायल्या. 16 मे सावन फोंड्यान नवो सोपो लागू जातलो. ते भायर पालिकेचे कांय सेवांच्यो फी देवपाचे पालिकेन बिरेस्तारा जाल्ले बसकेन थारायले. The government also recognizes that these are illegalities and action has to be taken against them. So they should worry about themselves, that is what I am trying to tell you. They should first worry about themselves and how they are going to save themselves from these illegalities that they have done, because if one of them was the chairperson at that time, then that person will be the person against whom the FIR will be filed. The next important decision that has been taken is with regard to sanitation fees in the city of Ponda. The council decision on ami Sopotax auction karpache tharele ani 12 me tinang auction jatle Sopotax ache Sopo collection ache ani upset price fix zala at approximately 49 lakhs. And so accordingly, we have taken a look at the sanitary charge fees and we have reduced the rates. We are ready to give extension to one person. We will have to give to anyone who seeks extension. So as a matter of policy, we decided that this business of giving extension should not be encouraged because it will block the avenues of promotion for the junior people. So after 16th of May, the services shall cease. इतल्याने खबराचित्र हंगा सोपता. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.